सर्वा माया मोगाचो प्रणव आज आमकां क्रिस्तांवांक दौडतो संग्रह पयले जावन मरिये माईच्या स्वर्गारोहणाची परब आनी दुसरे जावन भारत देशांत सुटका मेळयलो स्वतंत्र दीस ह्या दोन्ही गणिताचो उगडास काड आयच्या ह्या दिसाची शुभाशय हांव तुमकां वाटयतां भारत मातेक मान करून तिचो उपकार हाडून आमचे मदीं आसलेली देणी उजवाडाक हाडून विवा म्युझिक इन्स्टिट्यूट नांवार असो मुखेली मानेस नीलन मिरांदा हाणें मांडून हाडिल्ल्या सोलो सिंगींग देशभक्ती गीते स्पर्धो 10 वर्सांतल्यान 16 वर्सांच्या तशेंच ड्युएट सिंगींग देशभक्ती गीते स्पर्धो 16 वर्सांच्या वयल्या ह्या दोन्ही पंगडांत साहित्य स्पर्धांत भाग घेवन तांची देणी उज्जीत करून आमकां सहकार दिल्या तुमकां समेस्तां आमी अभिनंदन पाठयता आनी ह्या भोवमान वितरणाच्या कार्याक तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार तर मोठव्यान हाची वळख करून दिवंक आशिल्ला मिस रेनिटा लॉरेन्स. संगीत आत्मीक संतोष हाडटा आनी कुडी कुशाकाय दिता. हे वर्ते देणे देवान आपल्या सारक्याचो आनी सुरपायेन रचलेल्या मनशा स्वभावांत घाला. हाची ताळ आनी भरती देवातय आसा. अशें आसता ह्या संगीताच्या तालेंतांत वरती आसक्ती आसून आपणाकच ह्या संगीताच्या तालेंतांत समर्पण दिवन हेरांकी ह्या संगीताच्या कलेची रूच दिवन तांकां तरेबेती दिवच्या उद्देशान घडलेले जावन आसा हे विवा म्युझिका इन्स्टिट्यूट कॉम्प्लेक्स बिल्डिंगांत आसा. हांगासर जायती भुरगीं तशेंच वडिलां सदांनीच क्लासीक येवन गिटार कीबोर्ड वायोलीन शिकून आसात. सांगाताच स्पोकन इंग्लीश आनी इंग्लीश ग्रामर क्लासेस मिस्टर नीलन मिरांदा तशेंच अनुभवी म्युझिक शिक्षकांक ती तरबेती दिवन आसात. आनी मुखल्या दिसांनी जे कोणाक आसक्ती आसा तांकां ह्या तरबेतीक येवंक मोगाचो येवकार आसा. आयच्या ह्या सिंगींग कॉम्पिटिशनाची भोवमान वितरणाचे कार्याची मुखेल सैर जावन आसा मनादीक बाब रिचर्ड रॉड्रिगीस तांची 2 उतरां आमचे मुखार. तुमकां सगळ्यांक हे वर्ते भागी दिसाक मरिये मायेच्या स्वर्गरोहणाच्या दाबाजीक दिसाक आनी आमच्या भारत देशाच्या स्वातंत्र्याच्या समायेक बरो वेळ मागता. लायफ इज अ सॉंग संगीत मनशाचें जिवीत एक गायना भशेन बऱ्यान गायन कर. कीर्तन 33 वर्स 3 अशें म्हणटा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया. संतोषाच्या नादान मधुर संगीत करा. Sing to him a new song. Play skillfully on the strings with loud shouts. Let your life be like a song with a lively music. Soundy तुजें जिवीत एक जिवाळ गीत आनी संगीता भाशेन एकामेकाक तशेंच घरच्या मनशाक उत्तेजन दिया. गायन आनी संगीत शिकोवन त्याच भाशेन तुजो मान आनी गौरव दाखय भारत देशाक तुजे बरे करण्या वरवीं. Show your patriotism through actions and deeds. Be proud to be an Indian. Mr. Neelan Miranda, and through his Viva Musica, has conducted the patriotic singing competition. I congratulate him and all those who have taken part in this competition and those who have encouraged each other. Let your life be Viva Musica and be proud to be an Indian. आयच्या ह्या सिंगींग कॉम्पिटिशनाची अनेक मुखेल सैरो जावन आसच्या मानीस पीटर मेंडल्सा हाची 2 उतरां आमचे मुखार. समेस्तांक माया मोगाचो नमस्कार पाठयता. देवान दिल्ली देणी सोबयता आमची जिणी. यू लिव ओनली वन्स, लिव अस ए मॉडेल फॉर अदर्स. तशेंच मुखार सांगता जाल्यार स्वामी विवेकानंद अशें म्हणटा डू युअर कर्म.
ह्या समाजांत आमी जल्माले नंतर आमची कर्मा कित्या संवसारांत बरें दिवंक जाता तें तुमी काल कितें केलां आतां कितें करूंक येता फाल्यां आसात की ना हांव नेना पूण हे घडये कितें समाजाक बरें दिवंक जाता कितें करूंक जाता आमच्या बावड्यांक आमी कितें बरें करयेत म्हणचो निर्णय घेवन आतांच बरें समाजाक दिवचो हो जावन आसा स्वामी विवेकानंदान सांगलो डू युअर कर्मा अशेंच मुखार आमी सरतना विवा म्युजिकल हाजो मुखेली पात्र घेवन मिस्टर निलन मिरांडा आनी ताचे सह वावराडी सांगाता देशभक्ती गीत ऑनलायन कॉम्पिटिशन आयोजीत करून ह्या कार्यक्रमाच्या बहुमान वितरण कार्यक्रमांक हांव तुमकां सर्वांक माया मोगाचो येवकार मागता आनी तशेंच ह्या कार्यक्रमांत भाग घेतिल्ल्या 42 भागीदारांक आनी समेस्ताचो उपकार वावरता आनी तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी तशें म्हज्या काळजाच्या गोंडाये तावन तुमकां सभासकी पाठयता देव मनशाक ह्या संवसारांत रचतना हर एक रितीच्या तालेंता हर एक रितीच्या देणयांनी भरून धाडटा पूण थोड्याच फावटी तांची देणी उर्जीत करूंक ह्या संवसारांत फावो तो टायम अवकाश तांकां मेळना विवा म्युजिकल ह्या ऑर्गनायझरान आमच्या गरीब बावड्यांची आमची तालेंतांत बरी लोकांची देणी उर्जीत करूंक हो एक कार्यक्रम हो एक ऑनलायन कार्यक्रम आयोजीत करून आज यशस्वी रितीन तो चलोवन व्हरला म्हूण सांगच्याक भोव चड अभिमान भोगता मोगाचें न्हू हो एक कार्यक्रम मांडून हाडूंक तांचो उद्देश अति मुख्य जावन आसा खंयचें काम करतना समाजाक आमी कितें करतना खंयचें तें लोकांक बरें पडटा आनी खंयचें तें लोकांक बरें जाता हो एक कॉम्पिटिशन आयोजीत करच्याक संघटकांच्या मतींत 3 बऱ्या उद्देश तांणी मतींत दवरून हो एक कार्यक्रम तेणी आयोजीत केल्लो आसा पयलो उद्देश जावन आसा देशभक्ती गीते म्हणटाना आमच्या देशाच्या विशयांत आमी देशभक्ती गीते आयकतना आमच्या देशाच्या विशयांत आमकां बरो अभिमान बरो गौरव आनी भारत देश आमची आवय म्हणचो एक अभिमान आमच्या लोकांच्या आनी प्रेक्षकांच्या काळजांत खंयचोचो एक मूल उद्देश जावन आसा आनी तशेंच दुसरो उद्देश जावन आसा हो एक कार्यक्रम कोंकणी भाशेन मांडून हाडतना आमची मायभास आमची कोंकणी भास अभिवृद्धी करच्याक आनी उर्जीत करच्याक आनी फावो ते बरी स्थान मान आमच्या कोंकणी भाशाक दिवच्याक हो एक मूल उद्देश बी तांच्या मतीन दवरून हो एक कार्यक्रम तांणी आयोजीत केलो तिसरे अतिमुख्य उद्देश जावन आसा की तांचे आमच्या बावड्यांची आमच्या भावा भयणांची तांची सिंगींग तालेंतां तांच्या थंय आसली तालेंतां उजवाडाक हाडच्याक तांकां एक स्टेज दिवच्याक तांकां एक अवकाश दिवच्याक आनी तांकां प्रोत्साहन दिवचे हे तिसरे उद्देश अति म्हत्वाचे उद्देश तांणी मतीन दवरून हो एक बरेंतलो बरो प्रोग्राम आज सादर केल्लो आसा ह्याच भशेन आमी ह्या समाजांत कितें बरें करूंक वयताना कितें एचिवमेंट करूंक वयताना आमचो गोल आमी एचिवमेंट करूंक वयताना तितल्यान थंय आमची देणी आमी उर्जीत करूंक येताना जायते भशेन नॅगेटीव आमी आयकूंक मेळटा पूण नॅगेटीव आयकूंक मेळटाना आमी आमचें मन सान करिनासतना आनी पॉझिटिवाक आमी वयर चडनासतना दोनीच समतोलनान जर आमी घेवन आमचो गोल उर्जीत करच्याक आमी प्रयत्न करचे हो एक बरेंतलो बरो प्रोग्राम विवा म्युजीक ऑर्गनायझरान आयोजीत केल्लो आसा मोगाचें ह्या एक ग्रूप आनी मुखार आनीक उंचल्या मटार बरी बरी प्रोग्रामां दिवन आमच्या भावा भयणांची तालेंतां उर्जीत करची तसले हात्यारान जावन वाडोव आनी मुखार देव आपल्या कृपा गण्यानी बरोवन दी म्हण हांव मागतां आनी तशेंच ह्या एक कार्यक्रमाक म्हाका हांगासर आपोवन 2 उतरां उलोवंक अवकाश करून दिल्ल्या ऑर्गनायझरांक भाग घेतिल्ल्या समेस्तांक आनी प्रेक्षकांक सर मोगांच्याक म्हजो मान बागायता आनी म्हजी 2 उतरां अखेर करता देव बरें करूं खंयच्याय स्पर्धेक निर्णय कसो पात मोगी जावन आसा आनी हें व्हडली कश्टाचें काम जावन आसा तरी हांव चिंततां जायतो मिनत घेवन तांकां दिल्ल्या विशयाक सरी जावन ते तुलनात्मक रितीन विश्लेशण कर निर्णायक जावन जबाबदारी निर्वयल्या मानेस्त रजत देसाय लेस्टर डिसोजा आनी मानेस्तीन तेरेसा फर्नांडीस हांकां
विवा म्युझिक इन्स्टिट्यूटाचे नावी हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रज्वल देसाय प्लेबॅक सिंगर, सॉंग रायटर आनी कंपोजर जावन आसा. हे गांवांनी उडपीचे आतां प्रस्तूत बेंगळुरांत वावर करत आसा. हांणी कन्नडा, तुळू आनी कोंकणी फिल्मांत गायिल्लें आसा. 2013व्या वर्सान हांणी पयलें कोंकणी आल्बम उडी उडी रिलीज केल्लें आसा. हे म्युझिक आल्बम कोंकणी म्युझिक हिस्ट्रींत दाखल जावन आसा. 2016व्या वर्सान 5th आर्टिस्ट अलाउड म्युझिक अवॉर्ड मुंबय हांणी मांडून हाडिल्ल्या अवॉर्ड सेरेमनी वादा करो म्हणच्या गायनाक बेस्ट मेल सिंगर आनी बेस्ट सॉंग अवॉर्ड हांणी आपणायला. आतां निर्णायकाच्या तर्फे मानेस प्रज्वल देसाय तांची 2 उतरां आमचे मुखार दवरतलो. नमस्कार, हांव प्रज्वल देसाय. कारवार देसाईच्या सर्व लोकांक म्हजे प्रणाम. आनी पयल्यान पयलें भारतान स्वतंत्र आपणायल्ल्या दिसाचे हार्दिक शुभाशय तुमकां. अ व्हेरी हॅपी इंडिपेंडन्स डे टू यू ऑल. तुम्ही सर्व बऱ्या भलायकेन आसात म्हूण हांव पातयेतां. विवा म्युझिकल इन्स्टिट्यूट होन्नावर हांणी एक अपूर्वायचो स्पर्धो मांडून हाडिल्लो आसा. कोंकणी देशभक्ती गितांचो एक गायन स्पर्धो. आनी खंयचोय स्पर्धो मांडून हाडचो तितलें सुलभाचें काम न्ही. सो त्या देखून हांव विवा म्युझिकल इन्स्टिट्यूट हांकां पयल्यान पयलें परबी पाठयतां, अभिनंदन पाठयतां आनी शाबाश म्हणटा. आनी ह्या स्पर्धांत सालिसांनी 2 म्हणजे 42 कंटेस्टंट्सांनी भाग घेतला. आनी असल्या व्हड्या संख्यान तुम्ही भाग घेतल्याक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी भाग घेतलेल्या सर्व स्पर्धेकांक हांव अभिनंदन पाठयतां आनी तुमच्या मुखल्या संगीत जिवनाक हांव बरें मागतां. आनी विवा म्युझिकल हांणी ह्या स्पर्धाक वेंचून काडली. दोनी पदां म्हाका मस्त खुशी जाली, मस्त आवडली. पयल्यान पयलें ज्युनियर सेक्शनांत भारत म्हजो देश बाय टॉमझिनो कार्डोजो आनी सिनियर सेक्शनांत वंदे मातरम बाय विल्फ्रेड बिबस. तुमकां परत एक फावटी परबी असली 2 पदांचें मिश्रण तुम्ही ह्या स्पर्धेंत आसा केल्ल्या. स्पर्धो म्हणटाना जीक आनी हार स्वाभाविक आनी एका स्पर्धिकान जीक आनी हार सारक्या स्पिरितान स्वीकार करचे भोव गरजेचे. जिखल्ल्यांनी तांच्या मुखल्या प्रदर्शनाक आणखी चड मेहनत काडची आनी आणखी बरें प्रदर्शन दिवंक प्रयत्न करचे. आनी हार आपणयल्ल्यांनी निराश जायनासतना तांचे कितें सुखी आसा ते समजून घेवन तांच्या मुखल्या प्रदर्शनांत ती तिदुवंक तांकां अवकाश आसा आनी जिखोवंकय अवकाश आसा. म्हज्या संगीताच्या पयणांत हांवें ल्हान ल्हान मेटां काडटना, ल्हान ल्हान पावलां काडटना जिखुल्लो अनुभवगी जाला आनी सलवाल्लो अनुभवगी म्हाका जाला. आनी हर एक फावटी सलवातना हांवें म्हाकाच एक चॅलेंज दिवचें आसलें आनी होच इशारो हांव तुमकां आज दिवंक आशेतां. ह्या स्पर्धाची वरवणी हांवें 4 विभागांत केल्या. मेलोडी, रिदम, प्रेझेंटेशन आनी इम्प्रोवायझेशन. मेलोडी म्हणजे तुमचो ताळो, तुमी सादर करची रीत, तुमचो ताळो वापरची रीत. रिदम म्हणजे ताळ. इम्प्रोवायझेशन म्हणजे तुमच्या ह्या पदाक तुमचेंच म्हणलें आपलेंपण तुमी कितें घाला म्हूण हांवें पळयलां. आनी प्रेझेंटेशन ह्यो सगळे पद तुमी सादर केल्ली रीत. आनी सगळ्यांनी सर्व स्पर्धिकांनी तांचें उंचलें प्रदर्शन दिलां. पूण स्पर्धेच्या नदरेन हांवें थोड्या नाजूक संगतींक गमन दिवचेच पडटा. रिजल्ट्स कितेंय आसूं पूण तुमचे संगीताचे पॉयंट रावय नाकात आनी अशेंच गायन करते रावा. मुखल्या दिसांनी आमी सांगाता गांवचे भागी म्हाका फावो जातले म्हूण हांव पातयेतां. तर परत एक फावटी सर्व स्पर्धिकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, अभिनंदन पाठयतां आनी विवा म्युझिकल तुमकां हांव सर बरें मागता, शाबाश म्हणटा आनी म्हाका हांगासर आपयल्ल्याक परत एक फावटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. लांब जियो कोंकणी. आतां आमी राखून आसली वेळ घडी लागीं पावली आनी ती जावन आसा ह्या दोनी ग्रुपाच्या भोवमान जिखल्यांची नांवां आमचे मुखार दवरची. तर हांव विनंती करतां ह्या स्पर्धेचे निर्णायक जावन आसच्या मानेस प्रज्वल देसाय लागीं हे फलितांश आमचे मुखार दवरूं. विवा म्युझिका हांणी मांडून हाडिल्ल्या देशभक्ती गितांच्या स्पर्धेचे फलितांश अशें आसा. ज्युनियर्स सोलो ह्या विभागांत पद जावन आशिल्लें भारत म्हजो देश. 3रे स्थान वेता एडन लोपेस. 2रे स्थान वेता ब्रियाना फर्नांडीस आनी 1लें स्थान वेता केल्विन गोम्स. सर विजेत्यांक हांव बरें मागतां आनी परबी पाठयतां. तशेंच ह्याच विभागांत 5 कॉन्सोलेशन प्रायझस आसा केल्यात आनी तांची नांवां अशीं आसात. वियोना शायनी गोम्स, रायनल रॉड्रिगस, स्विझल पिंटो, ॲडलिन रॉड्रिगस आनी वेनिशा फर्नांडीस. ह्या सर्वांक ह्या विभागांत विजेत जाल्ल्या सर्वांक हांव बरें मागतां. तशेंच जे कोणाक प्रायज मेळ्ळो ना तांणी निराश जावचें न्हय. तुमकांय बरें मागता. तुमच्या मुखले संगीताचे पॉयंट आणखी उंचले मट्टाचे जावं दी आनी असल्या सबार स्पर्धांनी तुमी जीक आपणया म्हणून म्हजी आशा जावन आसा. सिनियर्सांच्या डुएट विभागांत, दोडे गायनाच्या विभागांत पद जावन आशिल्ले वंदे मातरम विल्फ्रेड बिबसांचे. आनी ह्या विभागांत विजेत्यांची नांवां अशीं आसात.
तिसरे स्थान वता. थर्ड प्लेस गोज टू डेरेक अँड मर्लिन लोपेस. सेकंड प्लेस गोज टू दुसरे स्थान वता शायना अँड लविना फर्नांडिस. तशेंच पयले स्थान वता एझेकियल अँड मनोज लोपेस हांकां. तशेंच ह्या विभागांत 5 कॉन्सोलेशन प्राइजेस आसात. तांची नांवां अशीं आसात. सॅमसन अँड जेनिटा लोपेज, सेल्विन अँड मेगन लोपेज, रेनी अँड वेरोनिका गोन्साल्विस, क्रिस एंजल लोपेज अँड मर्लिन फर्नांडिस, स्वीटन अँड नित्या फर्नांडिस. आनी ह्या विभागांत सर विजेतांक हांव बरें मागता. आनी जे कोणाक प्रायज मेळूं ना तुमी निराश जायनाकात. खंडीत जावन तुमचे थोडे संगती तुमी सुदारूंक अवकाश आसा. आनी मुखल्या तुमच्या संगीत पळयणाक हांव सर बरें मागता. ऑल द बेस्ट. आयच्या ह्या बहुमान वितरण कार्यक्रमाक मुखेल सैरो सामनाश्याम फादर रिचर्ड रॉड्रिगीस आनी तशेंच मानेस्त पीटर मेंडोन्साक आमी देव बरें करूंक म्हणटा. ह्या स्पर्ध्याक निर्णायक जावन बऱ्या तरान निर्णय दिवन आमकां आदार दिल्ल्या निर्णायकांक आमी आभारी जावन आसा. आमी अभिनंदन पाठयता ह्या स्पर्धेच्या विनर्सांक आनी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या स्पर्ध्याक भाग घेतल्या सर स्पर्धाळू तुमच्या ह्या बऱ्या मनाक आनी वावराक आमी आभारी जावन आसा. हो स्पर्धो बऱ्या रितीन मांडून हाडूंक आर्थीक सहाय दिवन उदार मन दाखयल्ले मानेस्त जावन आसा. वी केअर क्रेडिट सौहार्द कोऑपरेटिव्ह लिमिटेड होन्नावर, ग्लॅनी लोपिस आणि कुटाम लोअर कासरकोड होन्नावर, लेरॉय मनोहर पिकाडो लोअर कासरकोड होन्नावर, ऑल्विन लोपिस आणि कुटाम मोटो होन्नावर, तृप्ती ट्रॅव्हल्स अप्पर कासरकोड होन्नावर, पीटर मेंडोन्सा होसाड, मुनवेल आणि अर्पिता होर्टा मोटो होन्नावर, शेल्टन फर्नांडिस यूथ प्रेसिडेंट ऑफ ICYM कारवार, फ्रांसिस पिंटो अप्पर कासरकोड होन्नावर, मिनिन होर्टा मोटो होन्नावर, डुमिंग मिरांदा आणि कुटाम मटतकेरी होन्नावर, आवलिन लोपिस आणि कुटाम मोटो होन्नावर, जेकब मचादो आणि कुटाम प्रभात नगर होन्नावर, जेर्मी फर्नांडिस आणि कुटाम सानामोटो, रिचर्ड लोपिस आणि कुटाम मोटो होन्नावर, मिरांदा स्प्रे पेंटिंग अँड अंडरटेकर्स अँड स्कल्पचर होन्नावर, जीवन प्रिंटर्स होन्नावर. हांकां विवा म्युझिका इन्स्टिट्यूटाच्या नावान चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा. आनी अकरेक जावन हो स्पर्धो यशस्वी तरान चलून व्हरूंक प्रत्यक्ष तशेंच परोक्ष रितीन उमो केल्ल्या सर्वांचो उपकार बावगता.